आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट गजाल तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की स्पेशली जी बीजेपी आसा ती आयज इतक्या थर्ड क्लास लेवलाचेर राजकारण करता, इतको तांकां आयज भंय पडलो आसा आरजीचो. आयज आमी जेन्ना डोर टू डोराक वयता तेन्ना आमकां थोडे लोकां कडेन आमकां एक अशें न्यूज आयकपाक मेळ्ळी, आमकां थोडे कॉल्सूय येयले भितर ते स्पेशली आमची जी गांवांत जी आमची जाणटी बायलां आसतली जी चड शिकोंक ना तांकां हेच्या पयलीं ते पिशान काडटाले की तुमी जर बीजेपीक मत मारूंक ना जाल्यार तुमचे ते 1,500 जावं 2,000 रुपया कितें तुमकां येता जाणट्यांचे जावं गुरु आदार ते बंद जातले म्हणून, लाडली लक्ष्मी स्किमी तुमच्या भुरग्यांक मेळची ना म्हणून. पूण आयज खंय ना खंय तांकां आमी जेन्ना हे अवेरनस केलें की लोकांक आयज कळ्ळें की हे जे पयशे जाता कोण आपल्या बोल्सांतले दिना, हे आमचे टॅक्स भराचेच पयशे म्हणून आनी हे कोण बंद करपाक शकना म्हणून हे लोकांक कळ्ळें. सो आयज तेंच्यांनी एक नेवो तेंच्यांनी आयज प्लॅन हाडला. ह्या प्लॅनान ते आयज सांगतात की जर तुम्ही बीजेपीक जर मत मारूंक ना जाल्यार जे तेंचे जे स्टेशनार जे पोलिंग एजंट्स आसता ते तांकां खंय जी बीप वाजता तुमी ईव्हीएमाचो बटन प्रेस केलो काय खंयच्या पार्टीक बीजेपीक जेन्ना तुम्ही प्रेस करता तेन्ना खंय ताका बीप खंय डिफरंट वाजतली खंय आनी बाकी कोणाकूय जर तुम्ही वोट केलो जाल्यार डिफरंट वाजतली खंय. आनी जेन्ना जी डिफरंट वाजतली जेन्ना ते पोलिंग एजंटाक कळटलें की ह्या बाबा मनशान बीजेपीक वोट करूंक ना म्हणून तेन्ना खंय ते नोट करतले खंय आनी फाल्यां खंय तुमकां ते त्रास करतले खंय, तुमच्या घरांत कोणाक जॉब दिवचे ना, तुमची कामां जावची ना खंय, कित्याक वयर खंय मोदी सरकारच परत येतलो आनी स्टेटीन तर बीजेपीच आसा घाणीन 3 वर्सां अशें सांगून आयज हे लोकांक आयज पिशान काडटा आनी भंय दाखोवंक सोदता. हेच्या कळटा की खंयच्या थर्ड क्लास लेवलार हेंचें राजकारण चल्लें आसा.